आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंयांत खेळाचें केंद्र करपाची मोख मतींत दवरून गोंय सरकारान खेळां मळार बरी साधन सुविधा खेळगड्यांक बरें प्रशिक्षण दिवन आंतरराष्ट्रीय तशेंच राष्ट्रीय पांवड्यावेले खेळगडे तयार करपाचें काम नेटान सुरू केलां। काणकोण ते पेडण्यां मेरेन गोंय सरकारान विकसीत केल्ल्या मैदानाचो उपेग खेळगड्यांच्या कवायती खातीर करून बरें प्रशिक्षीत कुशळ खेळगडे गोंयच्या संघटनांनी तशेंच क्लबांनी तयार करचे अशें आवाहन तांणी केलां। तशेंच 2036 जावपी ऑलिंपिकांत गोंयांतले बरे खेळगडे वचून गोंयचें नांव परजळीत करपाक जाय अशा तयारीक लागात अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। ऑलिंपिक 2036 हाजे प्रिपरेशन्स जे आसा हे सगळ्या जाणांनी आतांच सुरवात केल्लें आसा आनी म्हणून ऑलिंपिक 2036 आनी उरलेल्यो नॅशनल गेम्स हाजे सगळ्याचे प्रिपरेशन्स जे आसा हे आमच्या सगळ्यां कडल्यान आतां सुरू जावपाची गरज आसा। काल पर्वरे मंत्रालयान सरकारान 22 खेळांच्या क्लबांक आनी 9 खेळां संघटनांक अर्थीक मजत दिवपी धनादेश दिले। स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा एंड डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स हांच्या वतीन हायच्या चॅक डिस्ट्रिब्युशन्स फॉर द एसोसिएशन आनी क्लब तीस एसोसिएशनांक तांची 50% ग्रांट्स दितात। उरलेली 50% ग्रांटूय बी ही आमी रोखडीच दिता कारण आमचो पूर्ण बजेट पास जावंक ना। आमी एकंदर क्लबांक 22 क्लबांक मेळून जवळपास 27,84,000 दिता आनी हांकां 2,14,13,950 हे आमी एसोसिएशनांक दिता। ह्या वेळार गोंय ऑलिंपिक संघटनेचे सचिव गुरुदत्त भक्ता हांणी खेळगड्यांक खेळां सर्तीक वतना दितात त्या प्रवासी भत्त्यान वाड करची तशेंच संघटनांची थकीत बिलां निकालान काडची अशी मागणी केली। घटमूट भलायकी आनी वेगवेगळ्या विशयांत प्रशिक्षीत आशिल्ले विद्यार्थी तयार करपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या। खेळां मैदानां आसूंये नाजाल्यार शारिरीक रित्या घटमूट दवरपी हेर साधन सुविधा उबारपाक सरकार म्हत्व दिता। त्या खेरीज विद्यार्थ्यांक इश्कोलांनी वेगवेगळ्या विशयाचें प्रशिक्षण दिवन तांकां प्रशिक्षीत करपाची मोख सरकारान दवरल्या अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। ते कुमारजुवा सरकारी इश्कोलाच्या वाठारांत इंडोर हॉल तशेंच जिमनेशियम मैदानाचे बांदकामाचो बुनयादी फातर बसयल्या उपरांत आयोजीत शासकीय कार्यावळींत उलयताले। पयल्यात पयली आजचो ग्राउंड हो जाता हेची खरी उमेद ही भुरग्यांक आसा। आपलो ग्राउंडार खेळपाची संद ही सातत्यान तांकां मेळटली। सगळ्या स्कुलाच्या भुरग्यांचे आज खूब खूब मनापासून अभिनंदन करता। खूब वर्साचें स्वप्न तुमचें आज साकार जाता हे पळयता आसतना खूब बरें दिसता। आमी पळयता की 3,31,00,000 रुपया खर्च करून आमी हो ग्राउंड करता। हो ग्राउंड एक्झॅक्टली पुराय प्रिमियर बिल्डर हो ग्राउंड कंप्लीट करता। सारको फुडल्या चवथी पयली ह्या ग्राउंडाचें इनॉग्रेशन जावपाक जाय। ह्या वेळार कुमारजुवेचे आमदार राजेश फळदेसाय, प्रियोळ मतदारसंघाचे आमदार गोविंद गावडे, शाळेचे व्यवस्थापन, पालक, शिक्षक तशेंच विद्यार्थी हाजीर आशिल्ले। गोंय सरकार बेगीनूच 240 भौशीक सेवा AI आधारीत व्हॉट्सॲप चॅटबॉट वरवीं दिवपाक सुरू करतले। ह्या चॅटबॉटाच्या आदारान नागरिकांक व्हॉट्सॲपा वरवीं थेट प्रमाणपत्रां हेर कागदपत्रां मेळोवपाक सोंपें जातलें अशें IT मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें। ही सुविधा सुरू जातकच नागरिकांक राबितो दाखलो, डायव्हर्जन सर्टिफिकेट तशेंच हेर दाखले ऑनलायन माध्यमांतल्यान उपलब्ध जातले अशें खंवटे हांणी म्हळां। ऑनलायन सर्व्हिस आमी 2017 सुरू केल्ली आनी ती तुमकां नेटार बाकीच्या हाजेर मेळटली। आमी आतां रोखडेच आमी AI पावर्ड चॅटबॉट सुरवात करतले। मुख्यमंत्री ह्यासनी कितें इनॉग्रेट केले त्या माध्यमांतल्यान जवळ जवळ 240 गव्हर्नमेंट सर्व्हिस तुमकां सादे व्हॉट्सॲप सारकेल्या हाजेर चॅटबॉटाच्या माध्यमांतल्यान व्हॉट्सॲपार मेळटल्यो। पावसाळी अधिवेशनात येवपी प्रश्न आनी विधेयका विशीं आमदार तशेंच मंत्र्यांक मार्गदर्शन करपा खातीर पावसाळी अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर काल पणजेच्या एका हॉटेलांत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला भाजप आनी युती आमदारांची बसका जाली अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 21 जुलय ते 8 ऑगस्ट ह्या काळांत जातलें। केंद्रीय आरोग्य मंत्रालयान सामोसा, जिलेबी आनी लाडू ह्या सारख्या खाद्य पदार्थांचेर सावधानतेचो इशारो दिवपी लेबल्स लावपाचे निर्देश दिल्ल्याचो दावो करपी खबरो कांय माध्यमांनी दिल्यात। माध्यमांनी दिल्लें वृत्त दिशाभूल करपी चुकीचें आनी निराधार आसा अशें मंत्रालयान म्हळां। केंद्रीय भलायकी मंत्रालयान कामाच्या सुवातेर आरोग्यदायी आहाराक प्रोत्साहन दिवपाच्या उपक्रमा अंतर्गत परामर्श जारी केला। वेगवेगळ्या खाद्य पदार्थांनी आशिल्ली लिपिल्ली चरबी आनी अतिरिक्त साखर खाल्ल्यान जावपी हानिकारक परिणामा विशीं जागृताय करपा खातीर लॉबीज, कॅन्टीन, कॅफेटेरिया, मिटींग रूम आदी वेगवेगळ्या कार्यालयीन सुवातांनी बोर्ड लावपाचो सल्लो दिला। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यात चडांत चड तापमान 30 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। इतल्यान प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.